आमचे कमिटी मेंबर मंगेश साळगांवकार, सचिन खानोळकार आणि सर्वेश करपे यांनी तिघांनी आपल्या भितर विचार करून म्हाका येवन सांगले की आम्ही दोन्ही देवळां दत्तात्रय देवळाक आणि लक्ष्मीनारायण देवळाक साऊंड सिस्टम मागुया, एक एप्लिकेशन दिवया. तर तुमची आयडिया म्हणजे बरी आसा आणि अशें करून आम्ही दोन्ही देवळांची तांकां एप्लिकेशनां दिली. म्हयनोच जावना श्रावण म्हयन्यान ट्राय करता म्हणलेले आणि आमदारान हे उतर मानलं आणि सांगपाची खोशी की हो जो साऊंड सिस्टम आसा तो खूप क्वॉलिटीचो आसा. स्टुडिओ मास्टर, 2 स्पीकर, इनबिल्ट एम्प्लिफायर, वूफर, मॉनिटर, 5 आवाजाचे माईक, सो सगळे क्वॉलिटी दिल्ली आसा मटेरियल. आणि त्या खातीर देवस्थानच्या वतीन आणि ग्रामस्थांच्या वतीन हांव आमदाराचे उपकार मानता. जे इक्विपमेंट दिला त्याच्या बरोबर काही दीस पयलीं तुमच्या म्हायतीक सांगता, तुम्ही जे आमकां हायमास दिता म्हणलेले ते येवन गेले मनीस आणि ते हायमास ह्या दिसांनी इन्स्टॉल करपाचे आसा. ते हायमास केले जाल्यार आमचे भितर आमी धाकटेशें सकयल गार्डन करपाचो आमचो जो हे आसा, आयडिया आसा, प्लॅन आसा तो करूया आमी. आणि एकूच काम आमदारान आमकां करपाचे गॅरंटी दिल्या ते जातले अशें मानता हांव सोंपतकूच की जो आमचो रिटर्निंग हॉल आसा तो मानता. परत एकदा भक्तां वतीन, आजीव सदस्या वतीन, कमिटी वतीन आणि ग्रामस्था वतीन आमदाराचे चडांत चड उपकारीक अशेंच तांकां देव सुबुद्धी दिवं, गांवचे कल्याण करूं, आपल्या मतदारसंघाचे कल्याण करूं आणि 2 शब्द मागचे उलोवचे म्हणून दत्तात्रय महाराजाक नमन करता. आणि जसे प्रदीप भाईन सांगला तशें काही दीस पयलीं की म्हाका एक तेंच्यांनी निवेदन दिलें या कमिटीन आणि तशेंच आमची लक्ष्मीनारायण कमिटी तशेंच गिरी आनी एक 3 कडेन, सो 4-5 देवळांनी वेगवेगळे निवेदन दिल्लें की जाता जाल्यार आमकां साऊंड सिस्टम प्रोवायड करची म्हणून. कित्याक साऊंड सिस्टम आतां जी आसा ती खूब पन्नी जालेली आसा आणि बरी साऊंड सिस्टम मेळत जाल्यार कांय बरी सुंदर भजन हांवें इल्लेशें आयकलें, त्या पयलीं आयकल्या खरेंच बरें भजन ह्या देवळांनी जाता. आणि बरी साऊंड सिस्टम आसा जाल्यार म्हाका दिसता हितून एक मातसो एक सोनेरी सुवाळो म्हणटा तसो, म्हणजे म्युझिकूय आनी साऊंडूय बरो आसता, सगळ्यांक उत्साहूय बरो आसता त्या हितून. सो तेका लागून म्हाका निवेदन दिल्लें. हांव सामको ट्राय करतालो की श्रावण म्हयन्यात कशें तरी हें दिवपाचें म्हणून. तेका लागून हांवें खटपट केली आणि फायनली म्हाका आयज खोशी भोगता की आयच्या दिसा म्हणजे श्रावण म्हयनो चालू आसतना म्हाका ही हँडओव्हर करपाक मेळ्ळी म्हणून. हांव आमच्या दत्तात्रय देवाच्या कमिटी मेंबर्स तशेंच आमचे अध्यक्ष प्रदीप पाडगांवकर भाई तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. सगळे कमिटी मेंबर्स आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळे भक्तजण हांगा जमल्या तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आणि जशें हांवें आश्वासन दिलेलें की हायमास्ट आसा एक आमी घातलेलो ऑलरेडी पयलीं सोलर आणि एक एडिशनल हायमास्ट आसा तो पळोवन गेलेलो आसा. सो तोय हांव बेगितल्या बेगीन करता. साऊंड सिस्टम दिली आणि प्रदीप भाईन सांगलें रिटेनिंग वॉल ही म्हाका दिसता भरपूर गरजेची. जर ही बेगीन जाली जाल्यार ते वॉश आवट जावन एक कुडको थंयचो कचरपाचो चान्स आसा. सो जी कामां सांगल्यार प्रदीप भाई सगळे कमिटी सांगतात हांव अश्योर करता की जाता तितल्या बेगीन ही सगळी कामां कंप्लीट करता. आणि हेच्या फुडें सगळ्याकून व्हडलें काम म्हाका दिसता आनी हांव मुद्दम सांगली तुमकां की फुडल्यान आमचो रोड जो आसा तो रोड खरोच सारको पाड जाला की म्हाकाय तो सारको ह्या दिसांनी हांव येता मदीं मदीं ट्रॅव्हल करता. पूण आतां ह्या दिसांनी असो पावस पडलो की हांवें एक तांकां सांगलें की एवरी टायम वॉश आवट जाता तेन्ना तुमी परते घाला. कित्याक परते घालपाक लागून मातसो तरी ताप जाय आसतालो. पूण कंटिन्युअसली पावस पडल्या कारणान कांयच करूंक मेळूंक ना. पूण फाल्यां इंजिनियरान कॉल केल्या आनी फाल्यां परते कॉन्क्रीट घालता. कित्याक चवथ आसा, सगळे हिंदूचो म्हाका दिसता सगळ्याकून हिंदू धर्माचो सगळ्याकून व्हडलो सण आमी चवथ म्हणटा. आनी चवथीच्या टायमार हे रस्ते परते मातशे जाग्यार घालपाक लागून हांव भरपूर ट्राय केल्या. फाल्यां 11 ते कॉन्ट्रॅक्टरांनी सांगलां की हांगचेच कॉन्क्रीट वलपिल्यान इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे कॉन्क्रीट हें आसा ते कॉन्क्रीट हाडून तेंच्यांनी फाल्यां चालू करतले. जे करून फक्त म्हणजे व्हडले न्ही पूण एक म्हयनो 1.5 म्हयनो सुद्दां आमकां हें जालो जो टायम मेळ्ळो जाल्यार हॉटमिक्सिंग ऑलरेडी अप्रूव जाल्लेलें आसा ते हांव रोखडें कंप्लीट करता. पूण आनी एकदां तुमच्या सगळ्यांची क्षमा मागता की जो रोड असो पाड आसा हांव ट्रॅव्हल करता आनी जे त्रास तुमकां हे लोकांक जाता तेज्या बद्दल हांव तज्ञ व्यक्त करता आणि अश्योर करता की बेगींतल्या बेगीन हे हांवें सांगलेले सगळ्यो गोश्टी आनी तसोच रोड तो सगळ्यो हांव जाग्यार घालता. म्हाजे उतर तुमकां आनी एकदां प्रदीप भाई आनी कमिटी मेंबर्सांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका दिसता फाल्यां तशेंच लक्ष्मीनारायण देवळाची साऊंड सिस्टम आसा ती आमी हँडओव्हर करतले. सो तेका तुमी सगळ्यांनी वचचें अशें तुमकां हांव इन्वायट करता आनी म्हाजी 2 उतरां घालता.